तुझो हांव मोग करता, तुझो हांव मोग करता जेजू, तुझो हांव मोग करता आतां आनी सदां तुज्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव फाटीं सरसोना, तुज्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव फाटीं सरसोना. स्तुति गायतलो. आराधन करता जेजू सगळ्या म्हज्या मोगान अर्घा हांव दिता तुका, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान आराधन करता जेजू सगळ्या म्हज्या मोगान अर्घा हांव दिता तुका, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव स्तुती गायतलो, हांव स्तुती गायतलो, जेजूच्या नांवाची स्तुती गायतलो, हांव स्तुती गायतलो, हांव स्तुती गायतलो, जेजूच्या नांवाची स्तुती गायतलो.
आत्म्या सगळ्या मोज्या सक्तेन सेवा हांव देता तुका सगळ्या मोज्या धनान हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो दोळे दाबून तुमकांच तुम्ही जेजू मुखार हाडा तुमकांच तुम्ही जेजूक भेटया कितें तुमचे उणेपण आसत काय कितें तुमची खंत बेजाराय कितें तुमची सर तरेचे फातखां चिंतनांनी उतरांनी भोगणांनी कुडीच्या विस्व्यांच्या करण्यांनी हेरांनी दिल्ल्या प्रेरणान ह्या हेरांच्या ओत्ताडाक बली जावन ह्या दाक्षिणेन ह्या मनशांक कल्तीमान घालन मनशांक मेसवोवच्या खातीर जे कितें केलां आदारलां सगळें जेजू मुखार हाडा आनी तुमकांच तुमी जेजूक भेटया तुमच्या तुमच्या जाग्यार बसून दोळे धांपून सगळें तुमचें जिवीत ताका समर्पित करा सगळें तुमचें जिवीत ताका समर्पित करा आज संपूर्ण तरान तुजें जिवीत ताका भेटया सांगा जीवन म्हजें खाणीक जावन दिता संतोषान संतोषान तुमचें जीवन खाणीक जावन ताका भेटया भक्तीपणे समर्पिता वय जेजू स्वीकार करिये दान भक्तीपणे ताका समर्पण करा हस्त्या तोंडान हाडलां हांवें खरें बलिदान तुका जेजूक हस्त्या तोंडान भेटय जेजून म्हणलें ती उतरां म्हाका दाया न्हय बलिदान देखून तुजें दुखेस्त काळीज ताका दी तुजें फातकी काळीज ताका दी तुजें फातकी सैंब ताका दी तुजें अस्कतकाय ताका दी तुजें उणेंपण ताका दी तुकाच जेजू मुखार वळखून घे फरिजेव आनी सुकाकार दोगी मागोवंक गेले म्हणटा देवाचे उतार फरिजेव हंकार उलयलो सुकाकार तकली बागोवन आपले पात गांवळकालो
जेजू मुखार आमी येता आसतना आमी हंकारी जावचे नाका, आमी नितीवान म्हूण सांगचे नाका. हांवें बरेंच केलां, दुसऱ्या वानी हांव कितल्याकी उंच म्हणचे नाका. बदलाक कशें जेजून ताका आसतना खालतो केलो, सैमान तो देव तरी ताका आसतना खालतो केलो. एकच एक पाताक ताणें करूंक ना जाल्यार ताका आसतना खालतो केलो. कोणाकच खंयचेंच वायट करूंक ना जाल्यार ताका आसतना खालतो केलो. हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप ताजें तें केदींकच येवंक ना. हांव भाग्यवंत, सत्यवंत, नितीवंत म्हणून केदींच तो उलोवंक ना. म्हाका देवाची उतर सांगता, कुर्साच्या मरणा पर्यंत ताका आसतना खाली केलो. देखून जिवन तुजें ताका भेटय, काळीज तुजें ताका भेटय, सर्वस्व तुजें तूं ताका भेटय. हें कंतारात आमी करता आसतना तुमी म्हणा नाकात, आमचे बराबर तुमकांच तुमी जेजूक भेटया. जिवन म्हजें खाणीक जावन दिता संतोशान, भक्तीपणे समर्पिता स्विकार खरें दान. हस्त्या तोंडान हाडलां हांवें खरें बलिदान. मोगान स्विकार कर तूं बापा जेजूच्या नांवान. घे बापा स्विकार कर, घे बापा खाणीक म्हजी. घे बापा स्विकार कर, घे बापा खाणीक म्हजी. काणीक जावून दिता संतोषा, भक्ती पोनी समर्पिता स्वीकार करियेदा. हस्त्या तोंडान हाडला हांवें खरें बलिदान. मोगान स्वीकार कर तूं बापा जेजूच्या नांवान. जीवन म्हजें काणीक जावून दिता संतोषा, भक्ती पोणी समर्पिता स्वीकार करियेदा. हस्त्या तोंडान हाडला हांवें खरें बलिदान. मोगान स्वीकार कर तूं बापा जेजूच्या नांवान. घे बापा स्वीकार कर, घे बापा काणीकी. घे बापा स्वीकार कर, घे बापा काणीकी. म्हजें अर्पिता हांव कोडा उल्हासा. कोडवीक तुजी गायता हांव वट्ट्या दाबाजा. गितां गायन आनी करता तुजें आराधन. सर्वा संवसारांत बापा जावं तुका मान. काळीज म्हजें अर्पिता हांव ओडा उल्हासा. कोडवीक तुजी गायता हांव वट्ट्या दाबाजा. गितां गायन आनी करता तुजें आराधन. सर्गा संवसारांत बापा जावं तुका मान. घे बापा स्वीकार कर, घे बापा काणीकी. घे बापा स्वीकार कर, घे बापा काणीकी.
सर्वच मोजें देता तुका वर्त्या मोगान कलते पोनी बेतयता हांव त्या मोनान विश्वास पोनी करता सेवा सगळ्या ज्ञान उर्जीत करून देता तुका वोडमा सर्वच मोजें देता तुका वर्त्या मोगान कलते पोनी बेतयता हांव त्या मोनान विश्वास पोनी करता सेवा सगळ्या ज्ञान उर्जीत करून देता तुका वोडमा गे बापा स्वीकार कर गे बापा कानिकी गे बापा स्वीकार कर गे बापा कानिकी गे बापा स्वीकार कर गे बापा कानिकी वे जेजू म्हाकाच आज हांव तुका भेटयता म्हजें सर्वस्व आज हांव तुका भेटयता म्हजें काळीज म्हजें मन म्हजी कूड म्हज्या कुडीचे विस्वे तुका हांव भेटयता म्हजी खुशीच हांव तुका भेटयता म्हजी सर येवजण हांव तुका भेटयता म्हजी सर तरेची अस्कत काय उणेपण हांव तुका भेटयता जे कितें हांव जावन आसा तें तुका हांव भेटयता म्हाका दिल्ली देणी हांव तुका भेटयता म्हाका असली जाणवाय हांव तुका भेटयता म्हज्या कुडींत असली भलायकी हांव तुका भेटयता मात्रणी म्हजो वेळ म्हाका मेळिल्लो अवकाश संदर्भ म्हजी आस्त म्हजें म्हणल्यार सगळें तुका हांव आज भेटयता तुज्या सेवेक तुज्या मानाक तुज्या महिमेक तुज्या राजाक हांव भेटोवंक खुशी वरता जेसू तुजो वर्त मोग करूंक हांव खुशी वरता तुज्या मोगांत आसोंक रावोंक जियोंक हांव खुशी वरता वय मोग तुजो करूंक खुशी तुजी पाळूंक फाटलाव तुजो करूंक हांव खुशी वरता मोग तुजो करूंक स्तुती तुजी गावूंक फाटलाव तुजो करूंक हांव खुशी वरता तुजो मोग करून करपा जोडूंक सदांच तुजो फाटलाव करूंक हांव खुशी वरता सदांच तुजो मोग करूंक सगळ्या काळजान तुजो मोग करूंक सगळ्या सक्तेन तुजो मोग करूंक सगळ्या आत्म्यान तुजो मोग करूंक हांव खुशी वरता सर्वां प्रासड वस्तूं प्रासड मनशां प्रासड म्हजो हेरांनी केल्ल्या मोगा प्रासड तुजो मोग करूंक हांव खुशी वरता देखून सुम्या कशें तुका वळख काडल्या तुका जाणा जाल्ल्या वय तुवें तांच्या पाताक बक्षलाय म्हणून कोणाक भोगुल्ल्या सर्वांनी कसो तुजो मोग केलो त्याच भाशेन हांवूय तुजो मोग करूंक खुशी वरता प्रत्येक जावन आयच्या दिसा कठीण पातकांत जियेल्ल्या कोटी स्त्रियेन तुजो मोग केलो कित्याक तुवें तिजो मोग केलो तुज्या मोगान तुवें तिची फातकांत धुवन काडली आनी तुज्या मोगा खातीर तिणें तुजो आखेर पर्यंत मोग केलो तसो मोग करूंक आमी खुशी वरता जेस आनी त्याच मोगांत आसूंक जियोंक रावोंक हांव खुशी वरता वय मोग तुजो करूंक खुशी तुजी पाळूंक पाटलाव तुजो करूंक आयलां बाबा
करून खुशी तुझी पाळो तुझो करून खुशी तुझी पाळो पाटलाव तुझो करून आयला बापा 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 स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्तुती तुझी गावो तुझो करून स्तुती तुझी गावो तुझो करून स्तुती तुझी गावो तुझो करून स्तुती तुझी गावो पाटलाव तुझो करून आयला जेजू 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 स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू तुझो करून कृपा तुझी जोडो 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 पाटलाव तुझो करून आयला आत्म्या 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 स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू जेजून तुका स्वीकार केला तू ताका स्वीकार करताय तर तोय तुका स्वीकार करता तू ताजो मोग करताय वय तर तोय तुजो मोग करता तू ताजो पाटलाव करून कुशी व्हरताय तर तोय तुका सांगात दिता तुवें ताका उलो मारताय वय तर खंडीत तो तुका आयकता देखून ह्या घडये ताका उलो मार कितें सांगूंक आसा जेजूक सांग तुजें बरें या वायट तुज्यो गरज्यो
या तुझी खुशी, तुझी योजना, तुझी आशा. पहिल्या खुशीवर सांपावला बरी ही म्हजी कतकती आशा. जेजूस रावंक, आसूंक, जिवंक कतकशी आशा. या दावीद राय भशेन सगळ्या म्हज्या जिवितांत ताचे सवय आसूंक, ताचे सवय रावंक हांव खुशी व्हरता म्हणालो. ताका देखूंक, ताका आयकूंक, ताचे सवय रावंक, ताचे सवय जिवंक. देखून दावीद रायन सोम्याक सदांच ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो. तुवें सदांच जेजूक तुज्या दोळ्या मुखार दवर. पयलें काम न्ही, पयलें जेजू. पयलें घर न्ही, पयलें जेजू. पयलें कुटुंबाचें न्ही, पयलें जेजू. पयलें भुरगें न्ही, पयलें जेजू. पयलें शिकाप न्ही, पयलें जेजू. जेजूक मुखार दवर आनी जें कितें करूंक आसा ताज्या नांवान तूं कर. जैत्यवंत जातलो. आपल्या जैत्यवंत हातांनी तो तुका उखलून धरतलो. मात्र न्ही, कितेंच तुका उणें आसचें ना. देवाचे उतर तेच सांगता, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. देखून ह्या घडी सर आमच्यो गरजो जेजू मुखार आमी दवरूंक येता. आनी हर एक गरज जेजू मुखार दवरलेल्या उपरांत आमी हो भावार्थ विचारता, वय सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. देखून जेजू मुखार आमी सगळीं उबी रावया आनी सर आमच्यो गरजो ताज्या मुखार हाडया. तुमकां हर एकल्याक हांव जेजू मुखार हाडटा, ताज्या हातान दवरता आनी ताका समर्पीत करता. पळय जेजू हांगा आसलेल्या हर एकल्याक, जण एकल्याक, कोणाकच सोडिनासतना हर एका म्हज्या भावाक आनी भयणीक तुज्या हातांत हांव दवरता. आज तावन ती तुजी. हांगा आसलो हर एकलो भाव तुजो, हांगा आसली हर एकली भयण तुजी. पळय जेजू, तूं जातांचो गवळी, एकच गवळी, नीज गवळी, बरो गवळी, श्रेष्ठ गवळी. आनी आज तावन दितून तांकां पासवो सरव आनी नितळ उदक, शांत उदका लागीं, शांतपणी, समाधानी, तशेंच मौनपणी आनी भक्तीपणी जियोंक तुजो आदार आमकां सर्वांक तूं दी म्हणून तुका आमी उलो मारता आनी म्हणटा हांव. So gowळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. जेजू, तुजो असो वैजांचो वैज, करो वैज, नीज वैज, दोतोरांचो दोतोर तूं. तुका साद म्हणल्यार कितेंच ना. हांगा तुका समर्पीत जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांची सर पिडा, तकलेच्या माथ्यात पायांच्या थळा पर्यंत कसली ती पिडा आसा ह्या तुज्या भुरग्यांच्या कुडींत. वैसम्या त्याच नांवान, तुज्या बळवंत नांवान, तुज्या अमोल रक्ताच्या सक्तेन, तुज्या जिविताच्या उतरांच्या सक्तेन तुवें कुर्सार मरोन रगत व्हरोन आमकां जिवीत दिल्ली ती भसवणी, वय त्या सताच्या त्या सक्तेन, मात्र न्ही तुज्या जेजू म्हणल्या नांवाच्या सक्तेन
असले सर ताची पिडा हांगासले सर तुज्या भुरग्यांत हांव ती तुका समर्पित जाल्यान देखून येस घडये वयजेसू होमठून खाड सर ताची पिडा नपयस कर आनी ह्या सर तुज्या भुरग्यांक आमकां सर्वांक कुडीची संपूर्ण तरेची भलायकी तुज्या नांवान आमी मागता. सुमी मोसो गोडी कांयच म्हाका उणें ना. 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 जेजू तुवें म्हळें भिये नाका भिये नाका भिये नाका. हें उतर आमी आयकल्यार वयस आमी हांगासरल्या कोणा तें कसलें भें आसा बेरांत आसा कावजेन आसा आकांत आसा ते सर भें बेरांत कावजेन आकांत होमटून काड जेजू तुजें उतार हर एकल्याच्या काळजांत मनांत कुडींत आत्म्यांत रोमोवन दी. तुजे वरवीं तांकां धैर्य तुजे वरवीं तांकां भोळ तुजे वरवीं आज तांकां संपूर्ण तरेन वयस त्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत तुजें उतार खंसोवन दवर आनी सर ताची भिरांत आकांत तांचे तावन उमटून काड. तूं तांचे सय आसा देखून कितेंच तांकां उणें ना. कोणाकी भियोवची गरज ना ह्या कोणाकी बेश्टोवची गरज ना. मात्र न्ही जेजू कोणूच कितेंच करूंक शकचो ना कित्याक एका बळवंत वेरा सारको तूं म्हजे सवय आसाय हें सत आमी मानून घेता. आनी तुजो समी सोडवंदार म्हणून बरो गवळी म्हणून आमचे ते हर एकल्यात येवन बिडार करून तुका स्वागत करता आनी म्हणटा. सुमी मोसो गोडी कांयच म्हाका उणें ना. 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 जेजू तुवें म्हळें तुका दया न्ही बलिदान तूं आयलाय आपोवंक पातक्यांक न्ही भाग्यवंतांक देखून हांगासले आमी हर एकली पातकी कोणाक सोडिनासतना आमी पातकी म्हणल्यार आमी वळखता. देखून ह्या घडयेंत तुका आमी समर्पीत जाता देखून जेजू फाटलें खंयचेय पाताक आमकां मतीक येनाशें हें आमकां तुजे तावन विंगड करिनाशें. ह्या हेरांची पातकांक आमी बोट जोखिनाशें कोणाकी पातकी म्हणून आमी थारायनाशें. बदलाक तुजे तें असलें हर एकली तुज्या आमले रक्ता वरवीं धुवन नितळ जाल्यांत हिमा बरी धवी जाल्यांत कापसा बरी धवी जाल्यांत म्हणलें सत मानून घेवंक आमची हर एकल्याची सर फातकां तुज्या आमले रक्तान धुवन आमकां तुजी भुरगीं करून स्विकार कर म्हणून तुजे लागीं आमी मागता. सुमी मोसो गोडी कांयच म्हाका उणें ना. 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 जेजू बऱ्या गवळ्या केवळ म्हाका मात्र न्ही म्हज्या सगळ्या कुटुंबाक तुज्या हिंडांत दवरू कुटुंबाच्या हर एकल्या सांद्याक तुज्या हिंडांत दवरू. तुका सुकोवन गेल्या सर शेळ्यांक तुजे सशी येवंक वाट दाखय जेजू. आमच्या कुटुंबांत कोण आसात मलगड्या त्या निमाण्या पर्यंत आमच्या आवय बापायक जल्माली हर एक भुरगीं तुका लागीं सरूंक तुजो मोग करूंक तुका वळखूंक सगळे आमचे कुटुंब तुका समर्पीत जावंक सुकोवन गेल्या सर शेळ्यांक पासवो सरव दाखोवन नितळ उदक दिवन तुजे सरशी पाटी हाड म्हणून
तुका आमी कालतेपणी मागता जेजू. सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. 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 जेजू तुवें सांगलें कश्ट जातल्यान येया, वजन वयतल्यान येया, गती बेजारांत असलेल्यान येया, कोण दुस्माच्या हातान सांपडल्यात येया, वय पातक्यान येया, नश्त्यांक भियोन जियेतल्यान येया म्हणून तुवें तुजे सशी आपयलाय. तुवें हांगा आसलें आमच्या हर एकल्याचें वजें, रिणाचें वजें जावं पुरो, या कुटुंबाचें वजें, या भुरग्यां बाळांचें वजें, या पतीचें या पत्नीचें वजें, या सभा रितीन जावं पुरो आमच्या शेजारच्या भाव भयणीचें, या सैऱ्यां दायऱ्यांचें वजें, सभा रितीन सभार्थ वैसंगती आमकां माथ्यार वजें जाल्यांत. हेरांचो राग, हगें, मोसर, जिद्द, पारीकपण, गर्व, हांकार, द्वेष, मात्रणी आसतना वय पोटजाळ आनी सभा रितीनी वय जेजू आमच्या माथ्यार कितें वजें आसा, जावं पुरो दुस्मानाची इजा, जावं पुरो बेकार आसां, खाम ना, रिणांत पडल्यां, या सोलवाल्यां, या वायटाक बली जाल्यां, या वायट इश्टगतीन जियेतां, या आमकां आडसाय सडल्या, या कितें भिरांत खवजें आनी आखांत वाडल्या. तूं जाणें सुम्या कसलें वजें ह्या घडी आमच्या हांगासल्या कोणाच्या माथ्यार आसा म्हणलें, कसले धडधडे कोणाच्या काळजांत आसात म्हणलें, कसली वय सुम्या आकांक्षा कोणाच्या मतींत आसा म्हणलें तूं जाणाय. हें सकट तुज्या पांया तळ्या मी दवरता, निश्चिंत निर्भीत जावन तुज्या हातांत आमकां आमी समर्पिता आनी म्हणटा. सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. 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 जेजू आमचो फुडार कितें म्हणली चिंतना कोणाक आसात, फाल्यां कितें जायत म्हणलें चिंतना कोणाक आसात, हांवें कशें कितें करी जाय म्हणलें चिंतना कोणाक आसात म्हणलें तूं जाणाय. आपल्या फुडारा विशयांत, आपल्या भुरग्यांच्या फुडारा विशयांत, आपल्या कुटुंबाच्या हेर सान्यांच्या फुडारा विशयांत, या फाल्यांच्या या मुखल्या कामा विशयांत, मुखल्या योजना विशयांत वय सुमी हांगासल्यांची खुशी कितें म्हणलें, या तांची चिंतना कितें म्हणलें, या तांची भोगणां कितें म्हणलें तूं जाणाय. जेजू कशें साध्य, कशें साध्य, कितें जायत म्हणली ती चिंतना, वय या कशें म्हणलें तें सवाल कोणाक कितें आसता तर सुम्या तुज्या आदारान सगळें सारकें जाता, तुज्या आदारान सगळें समान जाता, तुज्या आदारान सकट जैतवन जाता म्हणलें हांगासरल्या जण एकल्याच्या मतीन घालूंक, तूं सुद्दांच्या मनांत वय सुम्या तांकां धैर्य दिवंक, तुजें उतार जावन जिवीत जावन जनवाय जावन उजवाड जावन ह्या घडये दैवीक सकत जावन वय तो पवित्र आत्म जावन जण एकल्याच्या काळजान मनांत कुडींत आत्म्यांत येवन बिडार कर म्हणून तुका आमी उलो मारता आनी म्हणटा. सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सुमी म्हजो गवळी जेजू जानवाय तूं जावन आसाय, जानवायचे मुळूच तूं जावन आसाय. कितें सारकें म्हणलें तूंच जाणाय, कितें सत म्हणलें तूंच जाणाय. देखून सताच्या वाटेन चलोवंक, नितीच्या वाटेन चलोवंक,
कितें सारकें आसा तेंच करूंक हांगासरल्याच्या हर एकल्याच्या मनांत ये जेजू जन्माय जावन प्रत्येक दरान शिक्षा भुरग्यांक खरी जन्माय जावन ये उजवाड दिवंक ये तांकां धैर्य दिवंक ये तांकां सारकी जन्माय सता नितीची जन्माय तांणी आपणावंक तांचे थंय येवन तूं पिडार कर आनी आसतना तांकां सताच्या नितीच्या उजवाडाच्या जिविताच्या आनी तुज्या कृपेच्या आनी तुज्या दैवीक मोगाच्या वाटेन चलोवंक आमकां तुज्या भुरग्यांक तुमचो वाड जावन हे जेजू म्हणून तुका आमी स्वागत करता सोमी मोसो गवळी कांयच म्हाका उणें ना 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 दोळे दाबून तुमच्या जाग्यार बसता आनी देवाचें उतर कितें सांगता परत उडासा काडा वय सर्वेस्पर म्हजो गवळी सर्वेस्पर म्हजो गवळी सर्वेस्पर म्हजो गवळी येदोळ पर्यंत तुम्ही आनी कोणाक गवळी म्हण स्वीकार केला तर येदोळ पर्यंत आनी कोणाक तुम्ही मुखेली पुढारी म्हण स्वीकार केला तर आनी कोणाक तुम्ही बापय म्हण स्वीकार केला तर आनी कोणाक तुमचो लिडर म्हणून तुम्ही स्वीकार केला तर आनी कोणाक तुम्ही इश्ट म्हणून मोगाचो इश्ट म्हणून स्वीकार केला तर आज तांकां देखीक दवरा आनी जेजूक तुमचो सरस्पर म्हणून स्वीकार करा जेजूक तुम्ही तुमचो देव म्हणून स्वीकार करा जेजूक तुम्ही तुमचो बरो एकसनी श्रेष्ठ गवळी म्हणून स्वीकार करा जेजूस तुमचो बरो आनी खरो नीज इश्ट म्हणून स्वीकार करा जेजूक तुम्ही तुमचो शिक्षक रक्षक म्हणून स्वीकार करा जेजूक तुमचो बापय म्हणून तुम्ही स्वीकार करा जेजूक तुम्ही तुमचो मुखेली पुढारी म्हणून स्वीकार करा जेजूक तुमचो वैज म्हणून स्वीकार करा जेजूक तुम्ही तुमचो सोमी सोडवणदार म्हणून स्वीकार करा आज जिविताची वाट तस जिवितच तस आणि सगळं तुमच्या जिविताचो उजवाड तस म्हणून स्वीकार करा केदांच तुमकां उणें आसचें ना हलक्या पालक्यान तुमी सल्ल्यार भिवची गरज ना ताजो दांडो ताजें बेत तुमकां धैर्य दितात तुमच्या दुस्मानाक तुमी भिवची गरज ना तुमच्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार तो तुमकां मेज म्हणटलो मात्र न्ही तुमी तकली सकला घालची गरज ना तुमचे माथें तो तेलान मागतलो आनी णवऱ्या बरी तुमकां सोबयतलो तुमी तुमच्या जिविता विशयी भिवचे ना सगळ्या तुमच्या जिवितांत ताची दया ताचो मोग तुमकां सांगात दितली वय आज न्हू तो तुमच्या आत्म्याक नवो जीव दितलो तुमच्या आत्म्याक भोळ दितलो आज तुमचे जिवीत तस सांबाळटलो देखून आज तुमकांच तुमी जेजू भेटया हो वेळ तितलो तुमी ताजो मोग करतात तितलो तुमी ताजो मोग आपणायतात म्हणलें समजून वय जेजू मोग करूंक आनी की चड आनी चड मोग करूंक हेरांसो केल्ल्या आपणा चड जेजू मोग करूंक तुमी खुशी व्हरा आनी आमकांच आमी आज ह्या घडये परत जेजूच्या पांया तळा हाडया तुमकांच तुमी दिया भेटया वय समर्पित करा जेजूक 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 स्वीकार कर सोमिया एम फूल जिनियेंत म्हज्या सुखाचे धुळीन पडोवन वेच्या पयलें कर तूं तें तुज्या मोगाचें वय तुवें आनी हांवें आमी जाय जे ताच्या मोगाची परमळीत सोबीत फुलां स्वाद त्या फुलांचो रंग त्या फुलांचो वय तुजें तें म्हजें तें आमचें तें दिसून येसय देखून हें कंतार म्हणटा आसतना समर्पीत जाया जेजूक समर्पीत करा तुमकांच तुमी जेजूक आनी म्हणा स्वीकार कर सोमिया इन फूल सोमिया इन फूल जियेंत म्हज्या सुखाचे धुळीन पडोवन वेच्या पयलें
कर्तव्य तुझ्या मोगाचे स्वीकार कर सौम्य आहे जिणे तुझ्या सुखाचे धुळी पडो वेच्या पहिले कर्तव्य तुझ्या मोगाचे दैविक फुला जेल्या तुझ्या सैनिक जिणे वरवी मोजा दैविक फुला जेल्या तुझ्या सैनिक जिणे वरवी मोजा स्थान केदीस पावना म्हाका पूर्ण तुम्ही कार करनाका सौम्य आहे जिणे तुझ्या सुखाचे धुळी पडो वेच्या पहिले कर्तव्य तुझ्या मोगाचे स्वादानी रंग या फुलासो प्रसरुनी प्रकाश तुझो स्वादानी रंग या फुलासो प्रसरुनी प्रकाश तुझो काळजाने पेटवजो तुझ्या त्या दैविक मोगासो स्वीकार कर सौम्य आहे जिणे तुझ्या सुखाचे धुळी पडो वेच्या पहिले कर्तव्य तुझ्या मोगाचे भक्तीपणे दिबे घालया परत आमकां समीचेच भेटवया ताजो आशीर्वाद जोडया सदांकाळ ताजे एकवटान आमी जियेवया म्हणून स्वीकार कर सुम्या स्वीकार कर सौम्य आहे जिणे तुझ्या सुखाचे धुळी पडो वेच्या पहिले कर्तव्य तुझ्या मोगाचे स्वीकार कर सौम्य आहे जिणे तुझ्या सुखाचे धुळी पडो वेच्या पहिले कर्तव्य तुझ्या मोगाचे सष्टांगी पडून आमकां समी जेजूच्या हातान दवरया आनी ताजो आशीर्वाद जोडया सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पद वेधा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर सर्वांचेर तुमच्या कुटुंबात असलेल्या हर एकल्याचेर सर तुमच्या गरजांचेर तुम्ही करच्या सर वावराचेर आणि सर तुमच्या आत्या समाचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे उपकार